आनी दक्षिण गोंयच्या जायत्या वाठाराक नेत्रावळी, मागीर मोले राष्ट्रीय उद्यान किंवा महावीर अभयारण्य जे आसा, ह्या तिनूय जे म्हत्वाचे जागे आसा आनी वाठार आसा तेका उदक पुरोवपाचें काम जें आसा ती म्हादय करता. तेका लागून हो प्रश्न केवळ आमी म्हणपाक जायना की उत्तर गोंयचो. 25 नोव्हेंबर पर्यंत जर केलें ना कळसा भांडुराच्या प्रकल्पाबद्दल निर्णायक सोक्षमोक्ष जर लायलो ना जाल्यार आमी मागणें करता, तूं असमर्थ आसा, तूं इनकेपेबल चीफ मिनिस्टर आसा, तुवें राजिनामो दिवचो अशी मागणी आमी करता. आमी तुका भिकेक 7 दीस दिता आनी एक्स्ट्रा 14 दीस जाले तातूंतल्यान मार फॉल कर. तातूंतय जर तुका जर जमाना, तुका जर गट्स ना, तुमची जर पत ना, तुमकां जर किंमत ना थंय जाल्यार मागीर राजिनामो दी आनी कपडो जा मरे. Let somebody else become the chief minister. हाज्या फुडें आमी घरा वतले, 7 दीस आमकां मदीं मेळटा आनी 7 दीस मेळ्ळ्या उपरांत आमी जें कितें फुडें करपाक जाय पळय तें करपा खातीर आमची स्ट्रेंथ तालुका वायज हांगा आमी सगळे रिप्रेझेंट जावंक ना, आमचे बरेच लोक आजून पावूंक ना. तालुका लेवलचेर आमी परत ऑर्गनायज जावपाक जाय. 12 तालुक्यांनी आमच्यो मिटिंग्यो ठरल्या त्यो मातश्यो हांगा बशिल्ल्या सगळ्या लोकांनी व्यासपिठा वयल्या आनी सकयल्या नोंद करून घेवच्यो. मुख्यमंत्र्यान अजून मातशे धीर धरात म्हणटा तेंच लावन धरलां. केंद्रीय रानां पर्यावरण आनी म्हायती प्रसारण मंत्री जावडेकर बुधवारा इफ्फी खातीर म्हूण गोंयांत येता. अरे म्हाका एक सांग, तो जो सांगता म्हणजे चॅलेंज करप म्हणून थंय वचून हांवें तुमकां सांगलें म्हादयच्या विशयाचेर तुमी थोडी वाट पळया, मात सुद्दां म्हणजे कुस्कूट सुद्दां ज्या आपणे म्हादयच्या बाबतींत म्हादयचो विशय हांव परत सांगता, तेणी म्हाका सांगपाची गरज ना. त्या खातीर तुमी थोडोसो वेळ कळ सोसात म्हादयच्या विशयाचेर. म्हादयच्या विशयाचेर हांव मात सुद्दां कॉम्प्रोमायज करपाचो ना. आमी खंय ना म्हणल्यार परवा मिनिस्टर येवपा त्या हांवें सांगलां तुमी थोडीशी कळ सोसात म्हणून. हांवें सांगलां तुमकां खंयसरूच मात सुद्दां उदक जें आसा ह्यान फुडें कसलेंच उदक हें डायवर्ट जावचें ना. कारण 2007 पासून 12 पर्यंत जे राज्य करताले पळय न्ही रे, तेंच्यांनी जर थोडो जरी आवाज उठयल्लो जाल्यार आयज जालां तें जावचें नासलें, तें न्हिदलेलें तेन्ना. मुख्यमंत्री एक सारको म्हणटा कर्नाटकाक उदकाचो थेंब दिवचे ना. विजय म्हणटा कर्नाटकाच्या पोटवेंचणुकेक वचून थंय हेच जाहीर उलोवन दाखय. म्हादयच्या प्रश्नाचेर गोंय सरकार सिरियस ना आनी गोंय सरकार टायमपास करता हें आतां सिद्ध जाल्लें आहा. जी म्हादय तो आपल्याक आवयचे परस चड आपूण लेखता अशें म्हणटा, हे म्हादयचे बद्दल ताका पडूंक ना. आनी धर ताका खरें पडना जाल्यार म्हजी ताका चॅलेंज आहा, ताणें इलेक्शनाक कॅनवसिंगाक वचचें, इलेक्शनाक कॅनवसिंगाक वचचें, भाशणां दिवचीं कर्नाटकाचे बाय इलेक्शनाचे कॅम्पेनिंगाक वचून भाशणां दिवन सांगचें की म्हादयचें एकूय थेंबो उदक आपूण डायवर्ट करून दिवचो ना. खरी जर ताका कापाजाद आहा हें ताणें करून दाखोवचें. हें केल्यार अशें सिद्ध जातलें की हो मुख्यमंत्री खरो काळजांतल्यान गोंयकार. Bureau report, Prudent.